like, subscribe and get notified. Activist Sanjay Burde sang a song about Ghungat and hit out at Mapsa MLA Joshua D'Souza, alleging that he is basically doing nothing for Mapsa. Citing the examples of the abandoned vehicles along the roadside, he said they cause tremendous hardships to pedestrians, especially students. Burde said the creepers which had climbed over the car is like a Ghungat over the head. Listen to his singing. म्हापशेचो आमदार अशी करून काडटा कळ्ळें तुका हे काडपाक तेका म्हापशेच्या आमदाराक घुंगड की आडसे बिलबरका म्हणजे कितें हे आमी अशी आमची महिला जी आसा न्हू इतके जो आसता तो घुंगड घालून करता हांव तेची फकाणां करिना हे म्हापशेच्या आमदारान हो घुंगड घातलेलो आसा कित्याक लागून हांगा पळोवंक शकता तुमी ही परिस्थिती म्हापशा शहराची परत तुमी म्हापशा पोलीस स्टेशना कडेन हो इलेक्ट्रिकल पोल जो आसा आतां पळय ते कोणशे सुद्दां झाडां वाडलेलीं आसा अशी म्हापशेच्या आमदारान अशी परिस्थिती केल्लेली आसा तेजे लक्ष खंयसर आसा तेजे लक्ष घरा म्हापशा शहराचेर आसा काल तो आमी ताका पळयतात की अमक्या गोष्टीक जेन्ना लोक एकठांय जातात तेन्ना तो उबो आसता कित्याक लागून तो फोकस जावपाक पळयता हांगा लोकांक जे त्रास जाता हे म्हापशा शिमेर खोल्ले वाठाराचेर ही एक गाडी आसा पास करून गेल्लेली आसा तेजी अशी वेल वाडलेली आसा न्ही की घुंगड की आड से दिलभर का अधूरा रहता दिल अधूरा रहता म्हणजे कितें जाला हांगासून जे लोक जे वयता ते लोकांक त्रास जाल्लेले आसा म्हणून ताका हे सॉंग हांवें मुद्दम लायलेलें आहा तेजी टिका करता आसतना आमी पद्दतशीर केल्लेली आसा ताका म्हापशा शहराचें कांयच पडलेलें ना जे अशें जाल्लेलें आसा हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन ही जी रस्त्याची वचपाची जी आहा न्हू ती कंप्लीट ही बस काडपाची ही बस काडपाची ह्यो गाडयो काडपाची हांगा कॉलेजीच्या भुरग्यांक वचोंक फुटपाथ बरी बांदून दिवपाची हांव सरकारा कडेन मागता देव बरें केन्नाच्यान ह्यो गाडी वता ही जवळ जवळ म्हाका ही गाडी आतां 1 वर्स जालें 1 वर्स जालें आतां बस हाडून गेले म्हाका 2-2.5 म्हयन्याची बस जाली आनी हांगासून जे मेन कोणाच्यो गाडयो खबर आसा लोकांच्यो जे कोण चलन फारीक करिना सारके कोणाचे डॉक्युमेंट सारके नासता आनी कितें आसता ते रस्त्यार हाडून पुलीस आमचे दवरतात पुलिसांची किरकिरी जाला हांव पुलिसांक हांव एक्यूज करिना हांगा पुलिसां कडेन असो जागो ना प्रोविजन सुद्दां सरकारान करून दवरलेलें पुलीस खंय दवरतले पुलिसांचे दिसता हांगा सायडीसून जागे आसा म्हणून ते काडटा आनी हांगासून दवरता आनी जेन्ना भर पावस पडटा तेन्ना आमची भुरगीं कॉलेजीची छत्री घालतात रेनकोट घालतात तांकां फाटल्या दिसांनी सब करून तेजी हाडून गाडी जर मारली कोणाच्या भुरग्याच्या पांयार मारली आनी कितें मारले तर तांकां प्रॉब्लेम जातलो न्हू पूण प्लॅनिंग जें आसा न्हू तें भारतीय जनता पार्टी कडसून असलें